आर्गा जेजूक हालेलुया. एकल्याच देवाक नमस्कार. सासणाच्या सासणाक हांव जेजूक सोत मानता. जेजू म्हजो देव. तर मनशाक देवाची गरज पडटा तेन्ना मनीस देवा लागीं मागणें करता आनी देवा लागीं आपणाक कितें जाय तितलें मागता. आपल्यो गरजो, आपल्यो अडचण्यो पयस करूंक देवा लागीं मागता. पूण आमी जेन्ना देवा लागीं मागता तेन्ना देवाची खोशी आसपाक जाय. देवाकूय आमी कितें मागता तें मानूंक जाय. कित्याक पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा, जेन्ना जेजू खुर्सार खेळावपाचो आसलो तेन्ना जेजू एकेशी मागण्यांक बसलो आनी ताणें जेजू बापा लागीं मागलें, बापा तुजी खोशी तर म्हजे वयलें हें पात्र पयस कर. तर जेजू खुर्सार खेळायलो ही बापाचीच खोशी आसली की ताका खुर्सार खेळावपाचो. कित्याक तो खुर्सार खेळायल्लो बापाक जाय आसलो. तर जेजून मागणें करतना मागलें बापा लागीं की बापा हें म्हजें पात्र तूं पयस कर. पूण तशें जालें ना. कित्याक जालें ना? तर बापाची खोशी आसली जेजूक खुर्सार खेळायल्लो. कित्याक तो आमच्या पातका पासत खुर्सार मेलो. ताणें आमकां खुर्सार मरोन सुटका दिली आमच्या पातकांतली. तर हातून आमकां कळटा की आमी जेन्ना मागणें करतात, आमकां कितें जायें, आमकां कसल्यो फायनान्शियल प्रॉब्लम येता, आमकां घर ना, आमकां दार ना, आमकां काम ना, शिर्वीस ना, तेन्ना आमी जेजू लागीं मागता. तेन्ना आमी जेजू लागीं मागोंक जाय जें कितें आमकां जाय तें. पूण आमी निमाणें मागणें आमचें अशें आसूंक जाय की जेजू तुजी खोशी जाल्या तें म्हाका फावो कर. तेन्नाच आमचें मागणें जेजू आयकतलो. कित्याक आमकां जायें तें मेळना, पूण देवाक जायें तें आमकां मेळटा. तर तशेंच आमी जेन्ना मागणें करतात तेन्ना एक वो दोग जाण एकठांय जावन जें कितें आमी मागतात तें आमकां रोखडेंच मेळटा. अशें न्हय की आमचें एकसुरें मागणें जेजू आयकता, तेंय आयकता. पूण जेन्ना आमी एका मोनान एकठांय जावन मागणें करतात, वो एके पिडेस भावा पासत, भयणी पासत, ताज्यो कसल्यो अडचण्यो पासत आमी मागतात, तेन्ना देवाची खोशी आमी करूंक जाय आनी देवाचे खोशे प्रमाणें आमी तें मागोंक जाय. तेन्नाच तें मेळटा. तर हो संदेश आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. तर मागुया आमकां जें कितें जेजू लागीं जाय तें. आनी आमचें मागणें शेवटाक आसूंक जाय, जेजू तुजीच खोशी कर, तुका जाय तें म्हाका फावो कर. आर्गा जेजू. आमेन. हालेलुया.